For so long, you know, the Goan traditions, their culture were made fun of it. But here, it's not happening. The second thing is that what is very important is they are not imitating Bollywood films. They are not imitating. They are trying to understand their own problems. So the issue becomes real, the people becomes real, the culture becomes real, the ambience becomes real. So this is what is fascinating about these Konkani films, few Konkani films which I have referred to in my speech, you know, the films that have won awards. So this is something which is very fascinating, you know, quite fascinating. आप सबके लिए मेरा नमस्कार। मैं कभी सोचा नहीं था प्रोड्यूसर बनेंगे। एक्चुअली 2011 तक मैं भी कभी सोचा नहीं, सिर्फ हम सोचा जो बिजनेस में हम हैं वो खुश है और दूसरा दूसरा बिजनेस का करने का इरादा था। बट मेरा एक कज़न है जो हैदराबाद में, एक दिन बताया था, अरे प्रसाद क्यों आप मूवीज़ में नहीं आते हैं? अरे मूवीज़ में तो बहुत फाइनेंस चाहिए और 100 मूवीज़ में कितना मूवीज़ सक्सेस होता है मालूम नहीं है, जो बिजनेस है बहुत अच्छा है। नहीं नहीं बहुत अच्छा है बिजनेस और आप अच्छा मूवीज़ निकाले तो ज़रूर सक्सेस होंगे। फिर हम 2012 में प्रसाद क्रिएशन स्टार्ट किया था। मैं कालापुर मूवी जिस अच्छा थीम था वो जेल रिफॉर्म्स के बारे में, और जब भी हम स्टोरी सुना था मुझे बहुत अच्छा लगा है। और हम भी चाहते हैं जो जेल में लोग जाता है वो अच्छा इंसान बन के वापस आए जेल से। फिर मैंने एक स्पेशल स्क्रीनिंग दिल्ली में डॉक्टर किरण बेदी के लिए किया था एंड 2 आवर्स मूवी था। मेरे ख्याल से डॉक्टर किरण बेदी 3 आवर्स बात किया था बाहर आने के बाद मीडिया के साथ। फिर दूसरा मूवी हमको करने का था, तो फिर वापस स्टोरीज का हंटिंग में निकला हूँ मैं। अच्छा स्टोरी से तो बहुत आता है, अभी मेरे पास बहुत स्टोरीज है, बट जैसा आप स्टोरी सुनेंगे तो स्टोरी दिल को लगना चाहिए, बाबा स्टोरी में कुछ तो अच्छा थीम है और वो थीम को हम कैसा आगे लेके जाने का, उसके लिए कौन अच्छा डायरेक्टर मिलेंगे, ये हर एक प्रोड्यूसर का काम होता है। और फिर जब भी एनिमी प्रॉपर्टी एक्ट जो 1968 का मैं सुना था स्टोरी, बहुत अच्छा लगा है स्टोरी, जो हिसाब से उसका स्टोरी बनाया है, जो मिलिट्री ऑफिसर आ जाता है उसको प्रॉपर्टी जाता है, कैसा वो अपना खुद का देश में वो इनमें बनता है, बहुत अच्छा लगा स्टोरी। और जो डायरेक्टर भी हमारा दिनेश, फर्स्ट मेरा मूवी कालापुर भी दिनेश ने भी किया है, और सेकंड भी मूवी दिनेश जी को दिया है, तो उसमें भी बहुत अच्छा काम किया है। और इसमें इतना भी कास्ट एंड क्रू है उसका बहुत मेहनत है। जब तक टीम वर्क नहीं होता है कुछ भी हम सक्सेस नहीं हो सकता है। और जो अवार्ड मिला है ये सब हमारा कास्ट एंड क्रू को जाता है, उसके लिए बहुत अप्लास बढ़ा दीजिएगा। रियल हीरो से तो हमारा सब टीम है जो अच्छा मेहनत किया है, और हम भी बहुत खुश है जो अच्छा मेहनत का, जो टीम वर्क का अच्छा नतीजा आता है। और हमने ये इसके लिए रखा था जो आर्टिस्ट को कुछ अच्छा अगर आगे जाना है उसको भी कुछ तो पुश मांगता है, अच्छा जैसा ये अवार्ड मिल गया उससे और उसको अच्छा काम करने का ये लगता है मन में, और अच्छा काम करने का दिल लगता है। और मैं तीसरा मूवी मेरा आ रहा है, I think first time suspense thriller है, उसमें कोई सॉन्ग्स नहीं रहेंगे जो मूवी मेरा आ रहा है। मेरा डायरेक्टर है अभी जितेंद्र जी हमारे बीच में है। जितेंद्र जी थोड़ा आप खड़ा रहेगा तो बहुत अच्छा है, सब लोग देखेंगे आप लोग। और पोस्ट प्रोडक्शन में है, हमारे लोग सोच रहे हैं जून जुलाई में रिलीज करने के लिए। The movie Enemy was designed, it's a thought that was formed by Dinesh, and who has got this God-given gift of nurturing a thought and making it into a wonderful narrative with beautiful characters. And I'm so humbled and I'm so grateful that I got to play this part of Isabella in the film Enemy. The whole experience of Enemy began much earlier than the shooting began, and it's a story, and all of you know, all of you work in films, all of you are related to films, all of you watch films, and when a film with this kind of a topic and this kind of a background is to be made, it requires a lot from a lot of people. So the story by Mauzo, the dialogues and the editing, Shubert Kotha's music, it was a wonderful treat to be a part of this film, with the entire cast being like a family, supportive, nurturing. We shot non-stop, sometimes throughout the day and late into the nights. We shot in various locations. We ate together as every crew and cast of a particular movie do. You grow into a bond of a family. It becomes a group. And since I have worked with this particular set of people before in Kalapur, I had a very small role. And I know Dinesh before from theatre times. So it is a journey, and it is such a positive journey for Konkani cinema that we were considered at the national level, and we did receive the best film in the Konkani section, in the regional section of the National Awards, the 63rd National Awards declared last month. Konkani फिल्माचो हो भोवमान फक्त एनिमीचो अशें न्ही, कोंकणी सिनेमा आज कितलो फुडें पावला आनी आज कोंकणी सिनेमाची दखल राष्ट्रीय पावंड्यार घेवपाक लागल्या ही खूब आमकां भोवमानाची गजाल. दोन कारणां खातीर, एक तुमकां खबर आसा आमी 1947 आमी स्वतंत्र जाले नात, आमी 1961 जाले, जवळ जवळ 14.5 वर्सां उपरांत आमी स्वतंत्र जाले, म्हळ्यार आमी कितले फाटीं उरिल्ले. परतून ब्रिटीश जशे देशी भाशांक आनी देशी कलेक प्रोत्साहन दिताले तशें हांगा पुर्तुगेज दिनाशिल्ले, हें आमी लक्षांत दवरूंक जाय. म्हणजे we had a long way to catch up with the rest of the Indian mainstream literature or cinema or everything. So it was a very hard task for Goans to come up and match with the rest of the mainstream art and culture and literature. So I'm very proud of this moment, and I'm very happy that Dr. Girish could find time to come amidst us. When Prasadji said, we are going to invite Girish Kasaravalli, and I said at this short notice, it is very difficult to get him. But he managed it, and I am very proud of Prasad, and my experience with him tells me that whatever he is determined to do, he does it. I am really very happy to find him. You know what, ताणें कितें सांगलें मुद्दम गोंयकारां खातीर सांगता, ताणें सांगलें हांव ह्या गोंयचे भुंयेर पयसो जोडला आनी आपूण हो पयसो जोडलो तो फक्त म्हजे खातीर न्ही, हांव गोंयकारांक तो परत दिवंक सोदता. I am very proud of Mister Prasad, and आनी he really deserves this applause. आनी आमचे मदीं दिनेश आसा, दिनेश हो गोंयचोच एक पुत्र आनी ताणें आपली गोंयची कडेन, हरशीं तो मुंबय आसता, बॉलिवूडांत रावतकीच कोंकणी कडेन कोण फुडें करून पळयना, फाट करून पळयना, पूण दिनेश सदांच गोंयचे संबंदान कोंकणी संबंदान विचार करीत आयला. म्हाका याद जाता, म्हाका दिसता कमीत कमी 10 वर्सां पयलीं तो म्हाका मेळिल्लो, आपूण कोंकणी फिल्म काडूंक सोदता, बरी कथा आसली आपणें सांगूंक जाय, आपल्या सिनेमा खातीर कथानक जाय. ताका एक बरें कथानक मेळ्ळें, ताणें ताजी भांगर केलें. आनी I am very proud that you both of you have earn this Rajat lotus, I would say silver lotus, Rajat Kamal, आनी you have brought laurels to our state. आनी दोगांयकय हांव परबीं दिता. तांचे बरोबर काम करतना म्हाका खूब खोशी भोगली. हाजे पयलीं हांवें सिनेमा खातीर डायलॉग बरयल्या, हांवें स्क्रिप्टूय बरयल्या, पूण हांचे बरोबर काम करतना जी मजा आयली ती म्हाका हाजे पयलीं आयली ना अशें म्हणपाक. आजवर तें वायट आशिल्लें न्ही, अनुभव बरेच आशिल्ले, पूण हो एक वन अप, कित्याक right from the beginning both director and the producer were open to new ideas. For a good film, what is most important is a seed. You know, a film is like a tree. आमी जायते फावटी गोंयांत म्हणटात बऱ्या बियेक बरें झाड आनी बऱ्या बऱ्या झाडाक बरें फळ. So the seed, the idea, you know, all of us work in different fields, but when you work in the course of your work, you realize there's a film here, you need to tell the story. You have to empathize with people who suffer, who are the victims. And that seed, I don't know whether I'm supposed to tell it. seed comes from a man called Vardhan. And because that there lies the quality. You know, and I was talking to some of our cast here, and the idea, the concept comes from there. And then for a good tree to grow, you need, first of all, you need finance, because you have to buy fertilizer, water it, and take care of the seed. So there comes the producer in. And to trim and have a good cast, and comes the director. So we have good people with us. So I thank for the seed, I thank for the finance, and I thank for the direction. Also, our producer told us that we have to save time, we have to practice, and so that costs are cut. Not that he was he was very lavish in his in financing this film, but I think, as we were just speaking, Sushant was telling me, you don't get quality with money. Sushant around. Yeah, you don't get quality with money. Quality should come from within. And I think everybody will be all conscious of the quality. It's not, when you see other regional films, 350 crores, where are we? And we made a conscious effort to have quality, because you have to have quality from within. स्वप्नाच्या मॉलबार जिवीत सारलें, चंद्रिमाच्या उजवाडान न्हिदलें, राजुले उजवाड फांकयताले, आज बोडवे स्वर्गार कान पळयताले, राजुले उजवाड फांकयताले, आज बोडवे स्वर्गार कान पळयताले. गोंयचे मातयेचो उगडास येता, रात दीस गोपाक म्हाका घेता, मोगान आमच्या मायांची आसता, आपल्या भुरग्यांक बेसांव दिता. स्वप्नाच्या मॉलबार जिवीत सारलें, चंद्रिमाच्या उजवाडान न्हिदलें, राजुले उजवाड फांकयताले, आज बोडवे स्वर्गार कान पळयताले, गोंयच्या दर्याची निळी ल्हारां, गिमान गोंय झाडां पेडां, तोंडार वारें रुची फोडां, काजू पणस आंबे पेरां. स्वप्नाच्या मॉलबार जिवीत सारलें, चंद्रिमाच्या उजवाडान न्हिदलें, राजुले